बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सौतमानता देवा सोत देतात बापा स्वर्गार आणि पृथ्वीच्या रुसणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुन्या तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भे सांभाळलो आंकवार मरेताय जल्मलो पंच पिलाताकात आणि कष्ट सोसले ताका कुर्सा चढलो तो मेलो आणि ताका पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चढलो सोत वेदात देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तांची आनी मेल्ल्यांची वंचवी करून घेतलो सतमानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेन भक्तांचो एकठार पातकांचे वखसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. आमचे अप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां आसता काल आमेन. आमचे अप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तान्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. सांत आंतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां तान्नेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो काकूट कोर पातकां बकोस मेनीन जेसू. सात आतोन ओचोऱ्यांचो
milagrinzo, Kakut kor patkabogos menin Jesu. sataton otsorianzo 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 milagrinzo, Kakut kor patkabogos menin Jesu. may mapapagta ka ni po itatmya. जसा आधी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. आमचे पप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्या मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां तांड्यात पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. Sant Anton, otsorianzo milagrinzo. काकूत कोर पदकां बोगोस मिनीन जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आती आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या आपा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी सळगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडवेन पडून दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. सात आतून ओचोऱ्यांचो मिलाग्रींचो. काकूत कोर पातकां बोगोस मेनीन जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मागणें नमान तुका सांत आंतोन तूं वोतताय फूल निर्मळ्याचे आनी अनोद क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटेकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोरव्या आनी कुशाल बरीत जाता इतल्या देण्यांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण भोव कालतेपण काकलूत आनी मिलाग्री करचे देणे. व्हडा बोरव्याशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोद कोर म्हूण ह्या किरकोळा पाटक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागतां. मागता त्या मोगापासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें केलेलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार केलता आसतना एक कोंतीक संपलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्याची जे तुजे वरवीं मागता. आमेन.
As we have repeatedly said, in 1263, 32 years after the death of St. Anthony, the central part of this basilica, which was dedicated to him, had been completed. It was then decided to transfer his mortal remains from the church of Santa Maria Mater Domini to a part of the shrine which was more accessible to pilgrims and where there was more space available to pray and venerate his body. During that solemn event, St. Bonaventure was also present. On that occasion, it was discovered, as we know, that the body was now reduced to bones and ashes, except for the saint's tongue and vocal apparatus, which had remained intact. Bonaventure then exclaimed in amazement, "This is a miracle. God is trying to tell us that our brother St. Anthony was truly a messenger of God's love." But why? Why had God preserved St. Anthony's tongue from the ravages of time? Throughout his life as a Franciscan friar, Anthony had always tried to do the will of God, particularly through his words. Both as an itinerary preacher and as a rescuer of the downtrodden, as well as a teacher of theology and a sublime writer, St. Anthony's word, inspired as it was by the Holy Scriptures, always worked wonders. Many contemporary writers claim that Anthony always managed to touch chords in people's heart. It is said that when he arrived in a city, he had to preach in the main square because no church was large enough to hold the huge crowds. But what amazed most was the impact of his preaching. At the end of his homily, people wanted to confess, they wanted to change their own lives. With his strong and courageous words, he stood beside the weak and the marginalized to defend them from anyone who wanted to take advantage of them. He even made the government of the city of Padua change laws that exploited the poor. And he was so competent in the sacred scripture that St. Francis himself authorized him to teach theology to the friars. In the Assidua, the first biography of St. Anthony written by a contemporary friar on the occasion of his canonization, Anthony's tongue is even defined as pen of the Holy Spirit. But now, let's go to the Chapel of Relics in the Basilica because I want to show you the precious relic. I can assure you that this is the first time I have been so close to St. Anthony's tongue. I've always seen it through the crystal of the central niche, like the faithful who come here to Padua. One cannot fail to be struck by the beauty of this reliquary in gilded silver, a masterpiece of goldsmith Giuliano da Firenze, who created it in 1436. However, what makes my heart beat is the fact that I am right in front of a sign from heaven. Of course, after almost 800 years, the tongue no longer appears fresh, red and beautiful as if the very Holy Father had just died, as described in an ancient biography of the saint. After so many years, it is no longer in the same condition. However, the uniqueness of this phenomenon inspires me to see Anthony as the saint in love with the Word of God. As I look at this tongue in this urn, I understand that the Lord has wanted to preserve it because this holy brother of mine, as a humble and energetic Franciscan, preached the word of eternal life to everyone he encountered, healing their soul and body. And then I understand that it is a gift for me too. In fact, it is a gift for all of us. It is an invitation that the saint is making to all of us to follow the ways of the Lord. Pope Benedict, a great theologian, once said something very beautiful about relics. I quote now. It invited us to venerate the mortal remains of martyrs and saints
The Church does not forget that ultimately they are indeed only poor human bones, but they are bones that belong to people visited by the living power of God. The relics of saints are traces of that invisible but real presence that illuminates the darkness of the world, manifesting the kingdom of heaven that is within us. They cry out for us, Maranatha, come Lord Jesus. And now, before this precious relic, let us address our prayer to our dear friend St. Anthony. Dear Anthony, you have always proclaimed the love of God. Please help us to always place our trust in God, especially in times of trial and pain, and come to the rescue of our weakness by keeping at bay the diseases and dangers of soul and body. O my protector, hear my prayer. Amen. Ami burgi supurni, Jesu amco mokorta, amce toha dovurta, amka vengeto geta. Jesu amca, tuce soshi, dahun amieta. Tuce besa, amka magta, tuce venge, ami lipta. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकारी आयचे मिसाचे भेटीन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या टोनी मास्करनस देवान ताका सुर्गीचे सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. तशेंच दुसरे इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मायकल फ्रांसिस्को डिसुजा देवान ताच्या योत्म्यांक सुर्गीचे सूख फावो करूंक हे भेटीन आमी मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया. आयज आपलो जल्माचो दीस मनयतात क्लेटन बार्बोजा, बर्ता फेर्नांडीस, तशेंच ब्रॅक्स्टन रॉड्रिगीस आनी जोएन सिक्वेरा आपलो 21वा जल्माचो दीस मनयतात. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची जण एकल्याची खासगी मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. भोव करून जीं कोण बरीं नात तांचे पासत मागुया. तांकां देवान पेकोवणेचो हात लावंक, दोतोर नर्सी आनी हेर हेल्थ वॉलंटियर्स आसात तांकां सगळ्या वायटांतले निवार म्हूण मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया बरे भाशेन हें सगळें तांणी हाताळूंक तांकां फावो तितली कुरपा दी म्हूण मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. रिच्या भाव भयणीनो, आमकां तारण मेळचे पासत जेजू संवसारांत आयलो. कायदो आमकां दिल्लो आसा आनी हो कायदो पाडून आमच्यान बरेपण जडूं येता. जाल्यार आयच्या दिसा किरीत भाशेन आमकां कृपा मागुया. जेजू आमकां शिकयता ते नदरेन आमी कायद्या वाटेन पडूंक आनी ते पाडूंक. आनी जायते फावटी हे कायदे आमी काडून भायर उडयल्ल्या भाशेन केल्यात. जायते फावटी तांची बेपर्वा केल्या. जायते फावटी हे कायदे आमी मोडल्यात. असले सगळे आमचे चुकीचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरबुदीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी वखदांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवसो आनी आमचें बळ. आमी इतलीं ओसोक की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी सर्व करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. ही आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. भगवून पावलून कोरिंतकाराक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हो विस्वास आमकां क्रिस्ता उदेशी देवा मुखार आसा. आमचेच ओस्तोंगी आमी कितेंय केलां म्हूण सांगूंक आमी शकना, पूण आमची शक्ती देवा कडसून येता. ताणेंच आमकां नव्या कराराचे फावो तसले सेवक केल्यात. हो करार म्हणल्यार अक्षरांनी बरयलेल्या कायद्या नेमाचो न्हय, पूण आत्म्याचो. कित्याक अक्षरांनी बरयलेले नेम कायदे मरण हाडटात, पूण आत्मो जीव दिता. फातरींचेर अक्षरांनी कांटयलेली मरणाची सेवा इतली मोहिमेवंत जावंक पावली की इस्रायलाचे पूत आनी धुवो मोइसेसाच्या मुखामळार नदर मारूंक शकनासली. कित्याक जोरूय ताचो परजोळ पालोवचो आसलो तरूय ताचे मुखामळ सगळेंच रसरसतालें. तर आत्म्याची सेवा कितली अदीक मोहिमेवंत जावंक फावना. खरेंच कास्त हाडटा ती सेवा मोहिमेवंत जाली, तर प्रमाणीकपण दिता ती सेवा कितली अदीक मोहिमेवंत जावंक फावना. हे विशीं आमच्यान म्हणूं येता की आतांचे उत्तम मोहिमेक सर केल्यार आदली मोहिमा कांयच न्हय आसली. नपयत जावचें आसले ते मोहिमेन फांकले जाल्यार तोखता तें कितले अदीक मोहिमेन फांकूंक फावना. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. पोतून म्हणुया. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणात. ताच्या पायासोणा मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करात. खरेंच तो पवित्र. जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. ताच्या याज्ञिकां मदें मोइसेस आनी आरोन आसले. ताचें नांव घेतल्या मदें सामुएल आसलो. ते ताका उलो मारीत आनी तो तांकां जाप दी. जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. कुपाच्या खांब्यांतसून तो तांचे कडेन उलयतालो. ते ताच्यो आज्ञा पाळटाले आनी ताची समूर्त सांबाळटाले. जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं तांकां जाप दितालोय आनी जोरी तांच्या गुन्यांवांक कास्त लायतालोय, तोरी देवा तूं तांकां बक्षितालोय. जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. सर्वेस्परा आमच्या देवाक वाखाणात. ताच्या पवित्र पर्वता मुखार साश्टांगी पडून नमस्कार करात. कित्याक सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. जबाब. सर्वेस्पोर आमचो देव पवित्र. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझे मारोग म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, समूर्त वो प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय, पूण शांती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय समृती वेलें एक अक्षर वो एक तिकळी लेगून ना जावची ना. म्हणटच जो कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान सगळ्या भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बापानी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या भाव भयणीनो, कायदे आमी सगळीं जाणाव, कायदे आमी सगळीं पाळटाव आनी कायदे आमी जायतीं जाणां जायते फावटी मोडटाव पासून. कायद्या विशीं जरी तर आमी उलयत जाल्यार जे कायदे आमकां दिल्यात ताचो हेतू म्हणल्यार आमचें बरेंपण. आमी एक मनीस सभा कशी, एक सोसायटी कशी आमी बरे भाशेन जिवंक आनी एका उंचल्या पावंड्यार आमची उदरगत जावं. फाटल्या दिसांनी जायते वेबिनार जाल्यात. भोव करून वर्ल्ड एनवायरमेंट डे जाल्यात त्या दिसाक आनी त्या दिसा उपरांतूय एक वस्त जी सगळ्या उलोवप्यांनी आपलें मन परगट केलां तें एक वस्त जी म्हाका दिश्टी पडल्या. कायदे सगळ्याक आसात बरे केल्ले, पूण ते कायद्याचें पाळप ओ इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द लॉ हें चुकलोलें आसा. जरी थोड्यांनी म्हणलें आनीक हे कायदे घालपाक जाय, हे कायदे घालपाक जाय, जाल्यार दुसऱ्यांनी म्हणलें कायदे आसात. वी ऑलरेडी हॅव लॉ इन प्लेस. आमचें भारताचें जें कॉन्स्टिट्यूशन आसा, कितें भाशेन आमकां रायट्स एंड ड्युटीज दिता तातूंत हे कायदे सगळे घातलेले आसात. त्याच बरोबर उपरांत गरजे प्रमाणे भोंवतणी कितें जाता तें पळोवन आनिकूय कायदे घडलेले आसात, एक्ट्स घडलेले आसात जायते. सृश्टीक राखपाचे, मनशांक राखपाचे, तशेंच आमचे उदरगतीचे कायदे. हातूंत भितर कळून येता वो दिसून येता तें हें थोडे कायद्यांचे जे लूप होल्स म्हणलेले आसात, थोडे कडेन एक्सेप्शन्स दिल्लीं आसात. थोड्यांनी असले लूप होल्स आहा ते उजार केल्यात आनी सृश्टीचें पाड घातलां. थोड्यांनी त्या कायद्यांक मोन पासून दिवंक ना. आनी जे कोण कायदे सांबाळपी आसात, एक्झिक्युटिव्स आसात, वो जे कोण कायदे करपी आसात, तांणी थोडे कायदे अशे बदललेले आसात की थोडे जाण एक कॅटेगरी जी ह्या संवसारांतली वो ह्या पृथ्वींतली आपणाकूच चड फायदो जोडूंक सोदता, तांचे पासत ते एमेंड केल्ले आसात, चेंज केल्ले आसात. आनी जे कायदे आसात आनी मोडटात ते मनीस जरी तर कोण व्हडले मनीस, व्हडले उद्योगपती वो जांचे लागीं दुडू आसात, जांचे लागीं पदवी आसा, जाल्यार तांचेर कांय कारवाई बीन जायना. पूण साद्या मनशांनी कितें एक कायदो मोडीत जाल्यार तांकां झेलीन पासून वचचें पडटा, वो तांचे फाटीक लागतात, तांचे फाटीक पुलीस लायतात. ह्यो थोड्योश्यो वस्तू ह्या दिसांनी हे वेबिनार जाल्यात तातूंत नोट करूंक मेळटात. बाबडीनो, आयज देवाचें उतर आमचें मन ह्या कायद्या विशीं ओडटा. कायदे जरी तर केल्ले आसात
जाल्यार तें आमचें बऱ्या. तरी आसतना भाग्यून पावलो म्हणटात फकत बेश्टेच कायदे आमी पाळटाव देखून साल्वार जातले हांव अशें आमी समजुचें न्हय. वो दुसऱ्या उतरांनी कायदे आसा देखून आमकां सोडवण मेळटली अशें समजुचें न्हय. पूण हे कायदे पाळटा आसतना आत्मो जो आमकां प्रेरणा दिता वो आमकां वाट दाखयता आनी त्या आत्म्या प्रमाणे हे कायदे आमी बेश्टे पाळपाच्या नांवान न्हय पूण हे कायदे आमी मोगान जेन्ना पाळटा भितोरतावन आमच्या भितोरतावन पाळटा. कोण आमकां बडी घेवन रावता वो कोण आमकां खास्त लायतलो ह्या कारणाक लागून न्हय पूण ह्या कायद्यांतल्यान जें बरेपण आसा तें एकामेकाक आमी पावोवचें पासत आत्म्याच्या प्रेरणान आमी हे कायदे पाळूंक जाय म्हूण आमकां हाच्या पयल्या वाचपान भाग्योन पावलो कोरिंथकारांक चीट बरोवन उगडास करता. तर भाव भयणीनो जरी तर हे कायदे आमकां दिल्ले आसात आनी ह्या कायद्यांतल्यान आमच्यान बरेपण घेवंक जाता जाल्यार कित्याक घेवचें न्हय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू हे परजे लागीं उलयता. जायते फावटी हे फारिजेव जे आसात ते जेजूचेर बोगलाटां घालताले की हो कायदो मोडटा हो सोनवार मोडटा. एक समजणी कशी जावपाक लागलेली रोमाचो सरकार जो आसा तेंचो कायदो आतां हो आमचो जुदेव जेजू जो जुदेव जावन आसलो तो हे कायदे मोडून मोडून तांकांच भायर उडयतलो. रेवल्युशनरी तो म्हणटच हे रेवल्युशन हाडटलो आनी आमकां सोडवण दितलो हें समजूंक लागलेलें. आनी त्या पासत जेजू तांकां हें क्लॅरिफिकेशन कशें दिता. अशें समजनाकात की हांव कायदो मोडूंक आयला वो समूर्त हांव काडून उडोवंक आयला जावं सरकाराची वो जावं प्रवाद्यांची. कित्याक जुदेव आसात तेय पासून फारिजेव आसात तेय पासून जेजूचेर ही बोगलाटां घालतालें की हो सोनवार मोडटा प्रवाद्यांचो कायदो मोडटा समूर्त मोडटा. आनी देखूनच जेजू हें ल्हानशें क्लॅरिफिकेशन अशें तांकां दिता हांव कायदो मोडूंक न्हय पूण कायदो शाती पावोवंक आयला. आनी कायदो शाती पावोवंक आयला जाल्यार ह्या कायद्यांतल्यान जें कितें आमकां बरेपण मेळपाचें आसा वो जी सोडवणेची वाट आमी धरपाची आसा ते वाटेर तुमकां घालूंक आयला. एक पासून उतर एक पासून तिकडी हे समर्थींतली ना जावची ना. म्हणटच जरी तर जेजू हें सगळें शाती पावोवंक आयला जाल्यार भाव भयणीनो आमी कितें आमी घडे पडयता तेन्ना आयकता तेन्ना जायते फावटी दुसरो कोण कायदो मोडटा तो आमकां रोखडो दिसती पडटा. पूण कायदो पाळप म्हणटा तें फकत दुसऱ्यांनी न्हय हांवेंय पाळूंक जाय हांव पयलो. आनी हें जरी तर जण एकल्यान आमी म्हणलें की हांव पयलो कायदो पाळटलो जाल्यार आमकां दुसऱ्याचें केन्ना वायट दिसती पडपाचेंच ना. कित्याक जण एकलो आमी कायदो पाळटले जाल्यार दुसरीं मोडटात तीं दिसती पडटात ती आनी दिसती पडची ना. तर ही समजणी जरी तर आमी घेतले जाल्यार आमकां आत्म्याची प्रेरणा जाय. पवित्र आत्मो आमकां दिसाचे दिसा घडयेचे घडये हें सुचयत आसता सांगत आसता आमकां वाट दाखयत आसता. जायते फावटी आमी आमचें अंतस्करण एके भाशेन निबोर करता. भोव करून जेन्ना आमच्या हातान पदवी आसा तेन्ना अंतस्करण आनीक निबर जाता. म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूंक जाता अशें जायते फावटी आमी समजता. ज्या कोणाच्या हातान पदवी ना आनी जायते जाण काडटात पत्तून पत्तून बाबडे मात्ताय पासयो एक कचेरींनी वचून आपणाक परमिशन घेवपाक आनी कितें घेवपाक वेळ लागता जायतो. थोड्या ऑफिसांनी घडे खरेंच वेळ लागता थोडे मुद्दम वेळ करतात आनीक दुसरे भाशेन आपणाक कितें फायदो जातलो म्हूण घडे ब्रायब्स मेळटली म्हूण. आनी असल्या वेळार थोडे जाण घडे ब्रायब दितात जाल्यार थोडे कायदे मोडटात इलिगल वस्तू करतात. कित्याक कायद्यान हें करूंक जायना कायदो आमच्या वाटेन ना देखून इलिगल करूंक पावता. इलिगल करतात ते सारकें करता अशें म्हणून हांव तें चुकीचें. पूण आमचो कायदो जो आसा तो बरे भाशेन सांबाळूंक जे कोण जबाबदार आसात ताचें इम्प्लिमेंटेशन करूंक जे कोण जबाबदार आसात ते घडये चुकलेले आसात. आनी तांणी आपली मनां उक्तीं करूंक जाय. जेजून म्हणलां तीं उतरां जो कोण हो कायदो मोडटा आनी हें मोडूंक दुसऱ्यांक शिकयता तो सगळ्याहून निमाणो जातलो सर्गीच्या राजान भितर सरोंक जाय पयलीं. पूण जो कोण हो कायदो पाळटा आनी दुसऱ्यांकूय तो पाळूंक शिकयता असलेय मनीस आसात जे कितलो वेळ जालो चूक आसा ती करून वो इलिगल आसा तें करून आपणाचें काम फुडें व्हरनात
रावता तो प्रोसेस जातलो म्हूण मागतात परतून परतून पासयो परतून परतून ह्यो पावटी घालतात त्या ऑफिसांनी वचून कोणाचें इन्फ्लुयन्स सोदतात कशेय भाशेन आपणाचें काम लिगली जावचें पासून आनी तें जाल्या बरोबर आपणाचें काम सुरूच करिना जाल्यार असलेय मनीस आसात जे कायदो पाळटात आनी असल्या मनशां विशीं जेजू म्हणटा जे कोण हो कायदो पाळटात आनी दुसऱ्यांकूय शिकयतात अशें करूंक ती स्वर्गीच्या राज्यान सगल्याहून व्हड जाल्यार भाव भयणीनो आमकां विस्वास आसा स्वर्गीचें राज आसा म्हूण ह्या संवसारांतलें जिवीत काबार जाल्या उपरांत काबार जावंक ना ताच्या उपरांत आनीक जिवीत आसा ह्या जिवितान भितर सरता आसतना खंय आसतलो तूं खंय आसतलो हांव कितें आसतली आमची गोत आनी कसली जातली आमची मुनसुबी जजमेंट आमकां कसलो मेळटलो हें सगळें आमी आतां कितें करता ताचेर धरलेलें आसा ह्या पासत कायदे शिकुया जाणा जावया त्या कायद्यांतल्यान जें बरेंपण आसा तें एकामेकाक दिवंक प्रयत्न करुया आनी ह्या पासत आमचो घोडे एटिट्यूड जो आसा तो इल्लो बदलूंक जाय आमी जरी तर मिजाशी घेवन भोंवता आमीच व्हडली म्हूण समजता जाल्यार तो एटिट्यूड बदलून आमी खालतिकायेचो एटिट्यूड म्हणटा तो घेवपाक जाय देवा वाटेन तशेंच मनशा वाटेन जे कायदे आमकां दिल्ले आसात ते पाळपाक वेता आसतना देवाचो हात तातूंत आसा तो आमी पळोवपाक जाय आनी जे कितें चुकीचें आसा तातूंत बदल हाडूंक जे प्रयत्न आमच्यान जातात ते आमी करूंक जाय तर हेंच करूंक आमकां ह्या आयचे मिसाचे भेटेन कृपा मागुया आनीक कायद्यांतल्यान चलून आमी एकामेकाचें बरेंपण जोडूंक वावरुया Tukac Papa, Sod Moche, Dita Tuka Ekane, Tukac Mokta, Sod Moche, Tujense Korkashele, Moche Hatke, Moche Paike, स्वीकार कोर आता तुझो मोहिमो पोरगोट करूंक शुभ खबर सगळ्यांक दिवंक तुकाच बापा सोड मोचे दिता तुका एकane Tukac Mokta, Sod Moche, Tujenc te Korkashele. म्हज्या भाव भयणीनोय म्हजें तुमचें बलिदान पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात आपलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेन आमच्या नाट्य पयस सभेच्या दावा सर्वेस्पण मानून घेवं बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका वोगतांव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार भला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत सोय सोय
सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उंच सोडीन तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तीच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटभर घोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन जुजे वाज आनी बाग्योन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. समर्थ काडून उडोवंक न्हय पूण ती शार्ती पावोवंक हांव आयला. जेजू वांगडा आमी जे समृद्धीचे कायदे आमकां दिल्ले आसात ते पाळूंक तयार आसा देखून बाराबर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणी पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो चियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले तू संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सुन्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता. आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Christaच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. Christaचे कुडीक म्हजें धारण कर. Christaच्या रोगतान म्हाका दादोस कर. नामालोय म्हाका उदकान कोडफळाच्या. पवित्र गोशानो म्हाका कोडकोरा. तूं बऱ्याचे येसू चितान म्हाका हाय. तुज्या दयांनी तूं म्हाका लिपोय. वेगळो सोडून कोणीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजें सोशीव तूं म्हाका फर्माय. भोगता सांगाती तुका वाकांक्षा. बोल्या आनी नेंटुबायच्या काळजाची सुच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. तुलबा काळजाची सुच्या जातू आमचो मोग. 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 कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या जातू आमचें धारण. पवित्र काळजाची सुच्या सुचरे आमचे कोर. कतावीन काळजा अंकवार मरेच्या विनोद कोर आमचे कसो. पवित्र काळजाची सुच्या हांव तुजेर पातयेतां. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोवें आनी देव ताचे सोवें जियेता. प्रार्थुया.
मोगाळ बापा, तुवें आमकां वाडलाय तें जेवण खाण, आमच्या पिडांक ओकोत, ताचे वरवीं सर्व पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आयज सांजे 7:15 वाजता पवित्र संस्काराची बोजवण जातली, तातूंत भाग घेवंक तुमी प्रयत्न करचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीधार दिव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे पुत्र Tuja